ते वर्सान वर्स हांगा डिपार्टमेंट ऑफ पयलीं वळख करता. वळख म्हणल्यार आमचे हे डेप्युटी रजिस्ट्रार सुताराम सावंत, ते कन्व्हेनर ऑफ द मिटींग, हे कमिटीचे मेंबर कांता वल्लभ साळकार, म्हाजें नांव उल्हास फळदेसाय, हे कमिटीचो चेअरमॅन ते मेंबर, मागीर दुर्गादास गावडे हे कमिटीचे चेअरमॅन, मागीर समीर वासदेव मोरजकर हे कमिटीचे चेअरमॅन, आनी श्री महेश कृष्णा नायक हे कमिटीचे चेअरमॅन. ही 5 जाणांची कमिटी आसा. ती कमिटी गव्हर्मेंटान नोटिफाय केल्ली कडेन आसा. आनी ह्या कमिटीचें जें काम आसा तें काम म्हणल्यार सरकाराची जी गॅजेट नोटिफिकेशनां इश्यू जाल्ली कडेन आसा, गॅजेट नोटिफिकेशना भितर तातूंत भितर जी कॉपरेटीव फिल्डां भितर जेन्ना लोकां वर्सान वर्स काम केलां, सोसायट्यान काम केलां, तांकां एवॉर्ड दिवपाक. आनी तातूंत भितर पयलीं जे एवॉर्ड आसा तें गोवा सहकार रत्न आसा. गोवा सहकार रत्न हें ताका मोमेंटो म्हणल्यार प्लेक आनी 1,25,000 हें ताका इनाम आसतालें पयलीं एवॉर्ड. हें एवॉर्ड सेकेंड एवॉर्ड जें आसा तें गोवा सहकार भूषण, ताकाय तसोच प्लेक आसतलो म्हणल्यार मोमेंटो आनी कॅश प्रायज हें 75,000 आसतलें. तशेंच तिसरें जें आसा तें गोवा सहकार श्री, ताकाय तसोच प्लेक आनी कॅश प्रायज 50,000 रुपयाची. तशेंच मागीर गोवा स्टेट म्हणजे गोंया भितर बेस्ट कॉपरेटीव सोसायटी ही सिलेक्ट करतले, ताका फक्त मोमेंटो आसतलो प्लेक. मागीर 5वी जें आसा तें गोवा स्टेट कन्सोलेशन एवॉर्ड टू कॉपरेटीव सोसायटी. ही 2 आसतली हें आसत, बाकी सगळे एक एक पयलींची. आनी ताकाय तसोच मोमेंटो आसतलो. आनी 6th जें आसा तें एसिस्टंट टू इंडिविज्युअल इन द फील्ड ऑफ कॉपरेटीव सोसायटी, कॉपरेटीव मुवमेंट. म्हळ्यार ही 2 प्रायज आसात. ती आमी कॅश एवॉर्ड जी आसतात ती कॅश एवॉर्ड 50,000 रुपया एकट्या 2 जाणांक. आनी हे आमी सिलेक्ट करता आसतना अशे तरेन करता की जेणे खूब वर्सां कॉपरेटिवान सारकी कमी पगारान काम केलां आनी आज पर्यंत काम करतात, तांकां सिलेक्ट करून हें करतात. जेन्ना हे सगळी एवॉर्डां आमी सिलेक्ट करतात त्याच वेळार आमी आतां फॉर एग्जांपल सहकार गोवा सहकार रत्न, गोवा सहकार रत्न पळयता आसतना सगळें हें एप्लिकेशन म्हागेले कडेन आसा. आनी हे एवॉर्ड दिता आसतना तातूंत भितर एप्लिकेशन आसा अशें न्ही. जर एकाने खूब वर्सां कोणें काम केले कडेन आनी आज तो हयात ना जाल्यार सुद्दां ताका आमी कन्सिडर करतात ताचें काम पळोवन. क्या फॉर एग्जांपल गेल्ले वर्साक लेट जयकरी शिरोडकर फ्रिडम फायटर तो तसोच कॉपरेटिवांतलो एक खामो, आनी ताका सहकार रत्न मेळ्ळें नासलें. म्हणटकीर गेल्ले वर्सा आमी तें कन्सिडर करून ताका दिलें. ते अशे पद्दतीन हें जेन्ना आमी ही सिलेक्ट करतात सगळीं ह्या एवॉर्ड, त्याच वेळार हे सगळ्यांचे ज्या ह्या फिल्डां भितर इतलीं वर्सां कोणें कोणें काम केलां, कितें काम केलां, खंयचे सोसायटीचें काम केलां, फेडरल सोसायटीचें खंय काम केलां, हें सगळें पळयतात. हो सगळो आमी स्टेटमेंट तयार करून ताजे नंतरच तेजेर निर्णय सगळी कमिटी घेता. तशेंच सहकार भूषण त्याच पद्दतीन. मागीर सहकार श्री तशेंच ज्यांची ह्या कार्यां भितर ती सगळ्यांची आमी दखल घेतात, सरकार दखल घेता आनी सरकार ही कमिटी पण सरकार कमिटी मार्फत ही सगळी रिकमेंडेशन वता. तशेंच गोवा स्टेट बेस्ट कॉपरेटीव सोसायटी ही सुद्दां हे करता आसतना सोसायटीचे आमी
कन्सोलेशन आनी हें दोनूय पळयता आसतना आमी सोसायटीचो सगळो ताजे बिजनेस शेअर कॅपिटल वर्सान मेंबरशीप कितली वाडटा, बिजनेस कितली वाडटा, ताजें लोन कितलें आउटस्टँडींग आसा, NPA कितलो आसा, म्हणल्यार ग्रॉस NPA कितलो आसा, नेट NPA, ताणें प्रॉफीट कितें केलें, ताणें डिविडंड कितलो फारीक केलो, वेदर ताणें डिजिटल प्लॅटफॉर्म कितें यूज केल्ले कडेन आसा, हे सगळे क्रायटेरिया घेता आमी स्टेटमेंट करून आनी ते कंपेरेटीव स्टेटमेंट करून तातूंतल्यान पळयतात की बाबा हाका कोणाक हें अवॉर्ड फावो जाता, त्या प्रमाणे आमी तेजें नांव रिकमेंड करतात. आतां जे एसिस्टंट टू दोग जाण इंडिविज्युअल पळय हें आसतात तांकां ते सुद्दां गेल्ले सांगपा म्हणल्यार गेल्ले वर्सा आमी एक म्हाका दिसता दोग जाणां कोणा सिलेक्ट केल्ली, पूण अशें जेणें खूब वर्सां काम केलां आनी तांची यादच केली नासली कोणें. आनीक एक तर म्हाका दिसता दूद सोसायटीचो कोण तरी कर्मचारी जो पयलीं 1,500 काम करतालो, मागीर 2,000 5,000 अशें करून आज पर्यंत काम करता त्या सोसायटीन. अशें हांकां आमी हें कितें आसा ज्या सोसायटीन काम करतात, फेरप्रायस शॉपान काम करतात, टॅक्सान काम करतात, म्हणल्यार विविध कार्यकारी सोसायटीन काम करतात, अशे विविध सोसायटीनी खंयचे खंयचे काम करतात तांचे आमी डिटेल्स घेतात आनी ते डिटेल्स घेवनूच आमी हें निरीक्षण करतात की बाबा कोणा पाव आनी त्या प्रमाणे हें आमी रिकमेंडेशन दितात. कमिटीचें काम कितें आसा तर कमिटीचे हे पळय कन्व्हेनर आसात, ते डेप्युटी रजिस्ट्रार आसात सावळ साहेब आनी बाकीचे कमिटी मेंबर हे सगळे बसून हो नियाळ करून ते सगळे तयार करतात आनी ती रिकमेंडेशन फायल जी आसा ती फायल गव्हर्मेंटाक धाडून दितात. गव्हर्मेंट तेजे नंतर ती एप्रूव केले नंतरच ही अवॉर्ड जी आसा ती अवॉर्ड दिल्ली वतात फंक्शन फिक्स करून आनी हो असो जो हें आसा ही ह्या अवॉर्ड कमिटीचें काम. हातूंत भितर खूब अशें कित्याक लागून आमी प्रेस मुद्दम करून घेतात की खूब जाणां समज आसा आपल्याक दिलना तुवें दिलना, पूण आमी पळयता आसतना कितें जाता एक फावटी अशें जाता की हाजो ग्रॉस NPA चड आसता, त्याचो ग्रॉस NPA कमी आसता, नेट NPA कमी आसता, हे सगळे आमी पळयतात आनी जेजो सारको कमी आसा मिनिमम आसा ताका आमी धरतात. म्हळ्यार सारके जवळ जवळ सगळे दिसतात सिलेक्टास दिसतात पळोवपाक पूण जायना, त्या सगळे क्रायटेरिया आमी घेतात. अशें न्ही काडले आमी तें दिलें अशें ना, तेजेर पूर्ण अभ्यास करूनच ही अवॉर्डां दिल्ली कडेन जातात. हें सगळें कित्याक करता की फालच्या काळी कोणाचेर आरोप येवच न्ही अथवा गव्हर्मेंटाचेर आरोप येवच न्ही की गव्हर्मेंटान आपल्याक जाय तें केलें अशें. म्हणटच ही कमिटी हें करता आसतना पुरेपूर सगळें पळयता की कोणाचेर अन्याय जावच न्ही अथवा कोणाचेर हें बाबा एक पार्शलिटी जाली दिसची न्ही, इतलोच हांगा समज हो दूर जावपा खातीर आमी प्रेस घेतात. त्याच प्रमाणे मुखार जर गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार प्रत्येक सोसायटी सुद्दां एक 5 सोसायटी आसात, 5 सोसायटी सुद्दां गव्हर्मेंटाक जाल्यार आमी तशें सजेशन आसा आमचें, तर तांकांय एक प्रत्येक कॅटेगरी फॉर एग्जाम्पल विविध कार्यकारी सोसायटी, अर्बन सोसायटी, मागीर डेअरी सोसायटी हांकां सुद्दां एक कमिटीचें अशें म्हणणें आसा. अजून हें केलें ना आमी, हें मिनिस्टरा कडेन मानतले आनी म्हणणें आसा की तांकांय एक असो तांकां एक कन्सोलेशन अशें दिवचें म्हणून फायनल हेका तांकां सर्टिफिकेशन, ती सर्टिफिकेट तांकां दिवपाची बाबा बेस्ट सोसायटी अशी. हातूंत भितर प्रत्येकाक काम करता आसतना जे काम करतात सहकारा भितर ते ऑनररी काम करतात, आपलो टायम दिवन हें करून सगळे त्यो सोसायटी चलयतात हें करतात. मग तें करता आसतना तांकां एक मुखार स्फूर्ती येवपा खातीर अथवा त्या सोसायटी स्फूर्ती येवपा खातीर ही सगळे हें आसा अवॉर्ड आसात आनी सरकारान ही अवॉर्ड त्या खातीर दवरले कडेन आसा. हाजेर कोणाक कितें विचारपाचें जाल्यार विचारपाक जाता. सिलेक्ट कोण करता, कोण कमिटी? आतां कमिटीची नांवां आतां सांगली पळय, कमिटीचो चेअरमॅन जो आसा तो उल्हास फळदेसाय. तांकां इनवायट कशें आसता आं अवॉर्ड्स ताका हें इनवायट पळय आसा तो इनवायट उल्हास फळदेसाय, मागीर कमिटी मेंबर जो आसा तो वल्लभ साळकार, तिसरो जो मेंबर आसा तो दुर्गादास गावडे, मागीर समीर वासुदेव मोरजकार, महेश कृष्णा नायक,
आनी ह्या कमिटीचो कन्व्हिनर जो आसा तो आमचो डेप्युटी रजिस्ट्रार सिताराम सावळ आनी ऑपरेटिव्ह ऑफिसर सावियो नेटो अशे हे हाजेर आसात हे सगळे. आनी हे ह्या कमिटीचे जे घातलेले आसात ते सगळे कॉपरेटिव्ह बिटान काम केल्ले. पळय तो हाजो आमचो दीन दयाळाचो चेअरमॅन, ते आपले VPK अर्बन क्रेडिट सोसायटी चेअरमॅन, ते आमचे म्हापसा निम्साची चेअरमॅन आनी तो आदर्श विकेस अशे प्रत्येक क्षेत्रांतले आसा. आनी हांव चेअरमॅन गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँक. म्हणजे अशे तरेन ही कमिटी आसा. 19 वर्सां वाडयला न्ही? ना वाडयलें ना, हें तशेंच आसा. हें एक म्हाका दिसता वाडयल्या परत तेंप जालें. 2015 वाडयलें. गव्हर्मेंटाक रिकमेंड आमी जाता तितले बेगीन करतले. हें नोटिफाय केल्ली फाटी गव्हर्मेंटान एप्लिकेशन मागून इन्फॉर्मेशन घेतलां, सगळें केलां, तें कंपायलेशन जालें आसा. ते बसून आमी आतां रोखड्या मिटींगेन तें फायनल करता, गव्हर्मेंटाक रिकमेंडेशनां फायल धाडटा. अशें तशें एक 25-30 दीस लागता. कितली एप्लिकेशनां बीन तशें एप्लिकेशन जें आसा न्ही, ती एप्लिकेशन खूब आसता. थर्ड तशें न्ही, म्हणजे ह्या वेगवेगळी हे पुरस्कार न्ही, रत्न आसा, भूषण आसा, स्त्री आसा, त्या प्रमाणे कॅटेगरी वायज वेगवेगळी रत्न सांगलें तुका हें हातूंत एप्लिकेशनां तशें कन्सिडर करना आमी. गोवा सहकार रत्न, गोवा सहकार भूषण, गोवा सहकार श्री, खूब जाणां मेळना आसतना ते गेले अशें आसा काम केल्लें. जेणे आपल्या सर्वोत्सव अशें म्हणल्यार भरपूर काम केलेलें आसा, पूण तांकां म्हणल्यार रत्न मेळना अथवा भूषण मेळना अशें खूब जाण आसात. म्हणटकीर आनी हें दिता आसतना कितें आसा, एक फावटी सहकार श्री दिली की ताका दुसरे फावटी दिवपाचें ना, ताका उंचली दिवची पडटा, सहकार भूषण दिवचें पडटा. मागीर थोड्यांक कित्याक मेळोंक ना तुमकां दिसता? पळय हांगा कितें आसा, ह्या सहकार क्षेत्रांत काम करता आसतना खूब लोक आसतात आनी तांचो सगळ्यांचो विचार जावचो पडटा न्ही. जसो बरो आसा, जशी तेजी बरी. आतां एकट्यान खंय काम केलें, फॉर एग्जाम्पल म्हाजें दिता, फॉर एग्जाम्पल हांवें कितल्याशा सोसायटीचें काम केलें, त्या नंतर संघाचेर स्टेट कॉपरेटिव्ह युनियनाचें काम, फेडरल पेटोचेर, त्या नंतर गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँकेचेर काम केलें. म्हळ्यार हे सगळें पळयतात कितले फावट तूं केन्नाच्यान आसा, कितें आसा, तुजें काम कितें. ती केली नंतर ती जी स्वस्थ आसा तीच ताणें जाग्यार हाडली काय ना तेंय पळयतात. रिकमेंडेशन करपाचें काय एप्लिकेशन घालपाचें? ना, ही आमी रिकमेंडेशन करतात. तें एप्लिकेशन घेवन आतां स्क्रुटिनायज करतले. पण एप्लिकेशनां मागयल्ली कितली येयल्ली सादारण अशें सांग. गोवा सरकार सहकार भूषण and Goa Sarkar Shri, around about 38 application ऑल ओव्हर गोवा. all over Goa. All awards? Yeah, all three are. All awards. Yeah. Out of that, it will be selected. 3 will be selected.